आसली आनी कशें कंप्लेन आसली, कितें जाल्लें एक्चुअली, कित्याक लागून? पळय, लास्ट इयर हांवें ते स्टार्ट केल्ले तेन्ना they move the high court. High court move जाले तेन्ना आमी तांकां सांगले तुमी आमचे पयशे दिया म्हणून. 110 कोटी आमकां दिवपाचे आसा आनी आमकां सांगून कोणाचो केबल खंयचो तो दाखयात. आनी कांय दाखोवंक बिकोवंक ना, केबल कांय ना. काल एकट्याचो बापूय 2 चलयो ल्हान आनी एक भुरग्याक घेवन वतना तेजे चलया दोनांकूय लागले. त्या चल्याचो हात काय पांय मोडलो आनी बापायचोय पांय मोडलो आनी ताणें पुलिसेन कंप्लेन केल्या आमची, म्हणजे कोणें हें. सो हांवें सगळ्यांक आपोवंक धाडले, कोण आज येवंक ना, कोणें आमकां हें करूंक ना. आनी पयर ताजी हायकोर्टान तांकां सांगलें तांची भायर मारली केबल मेळची आनी तुमी इंडिविज्युअली घाला म्हणून. तांणी आजून पर्यंत इंडिविज्युअली कोणें घातलेलें ना. 2 ISPनी घातलेले, तांचे स्टे ऑर्डर बीन कांय ना आनी ताणें पयशे पे करूंक ना. सद्या पळयत जाल्यार परत सांताक्रुजान केबल टीव्ही चलचे ना आनी ISP चलचे ना अशें. केबल टीव्हीचें कांय ना न्ही, केबल आतां सगळें हेका मेळटा न्ही तुका. हें आसा न्ही आमचें टाटा स्काय बीन तांचे ते आसा आसता. कित्याक केबल मेळचें न्ही? केबलाचेर आतां कोण टीव्ही पळयना. दाखय म्हाका एकटो केबलाचेर इंटरनेट एक्सेस. ताणें केबलाचे ताणें विकल्या आनी दुसऱ्यांक ISPंक विकल्या. तें हांव जाणा, म्हजे कडेन ISP बंद आसतलें. ISP बंद ताणें विकले जाल्यार ताणें आमचे कडेन येवन परमिशनां घेवंक जाय न्ही. परमिशनां घेवंक ना जाल्यार आमचे पोल पडलो जाल्यार ओडून रातचे पोलार चडटा. तेज्या पयलीं तुमी 2 ते 3दा एक वर्स जालें हांव ताका उलो मारता, एक वर्स. कोणूच असले जाल्यार आमी सगळे क्लियर करताले. कोणाच्या गळ्याक लागो तो पोल पयलो मरे कसो आतां आसा तो गळ्याक लागता. सर पणजे केन्ना येतले? तशें सांगू येना, कशें टायम मेळटा तशें करतले आमी. आमकां ते आमचे इफी चालू आहा आनी कितें चालू आहा तातूंत इफेक्ट जायना. आमी कितें कितें क्लियर करता. इफी जाल्या उपरांत तुमी करतले? एस्टिमेट बिस्टिमेट कांय नासता. आमी ते क्लियर फेज वायज क्लियर करता. खंयच्यान गाडी मेळपा आमकां, गाडयो बिडयो आमची अवेलेबिलिटी, मनीस अवेलेबिलिटी ताजेर आमी क्लियर करता. मागीर म्हाका आसा ती स्टेबिलिटी ऑफ the pole. Cut करून उडोवपाक कितें कितें जालें? केबल आशिल्लो कट करूं जाय कित्या खातीर? ते कितें लागना म्हाका, लागलो आतां. तुमच्या एजी प्रमाणे त्रास जाता म्हाका. सगळें म्हाका जाता जाता, बाकीच्यांनी जातलोच न्ही, कोणाक दिसता कळना न्ही. हे केबल तुमी केन्ना पासून पळयता अशें? पयलीं आज कितले तेंप जालो आतां चालूच आसता. आतां ईन एक्शन घेतला की सगळें केबल कटींग करपाचें. काल पयर कितें तरी एक्सिडेंट जाला आनी पांय मोडले एका भुरग्याचो. हां, तेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आहा? गुड डिसिजन जावकूच जाय. तुमी हांगा रावता सांताक्रूज? हांव गोवा वेल्यार. आं, तुमच्या थंय अशें आसतलें न्हू अशेंच? केबलवाल्याचें आसता तें सगळे कडेन. सो लोकांक त्रास जाता, तुमकां त्रास जाता हेजो? खुबूच त्रास जाता. केबल सदांच चालू उरता. बरोबर. कंप्लेन बी केल्ली अशें पडटा लागता कंप्लेन बी केल्ली? ना, आमी करूंक. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.